असुरक्षितपणान आमच्या जायत्यांच्या जिवितान भाग घेतला एके वाटेन व दुसरे वाटेन. आमकां आमचे भोंवतणी सुरक्षेचे वणटी बांदूंक लायल्यात. पूण आयज जावं येता तो दीस जेन्ना तूं भायर सरताय तुज्या वणटी पाटल्यान थान आनी जिवंक सुरू कोत्ताय ते जिवी जे जेजू मेलो तुका दिवूनच्याक. जर तूं असुरक्षीत आसा आनी तुका पातयेनी ना जाल्यार हांव जाणो तुका कशें भोगता, कित्याक म्हाकाय तेंच भोगलें. भुरगेपणान अपमान जावन हांव नकलो आसली, हांव कोण ती आनी हांव आनी कोण जावंक तोजवीत कोत्तालीं. हांव लोकांक कशी करूंक तोजवीत करची आनी तांचे मोदें हांव म्हाकाच सांदूंक पावली आनी हांव कोण ती नकलो जाली. हांवें सदांच दाखोवंक ना की हांव असुरक्षीत आसा म्हूण. खरें म्हटल्यार जायते फावटी हांवें दाखोवंक ना, पूण म्हजे भितर हांव असुरक्षीत आसली. आनी आयज म्हाका तुमकां शॉन वॉलाची बेत करूंक जाय आनी हांव सत मानता की तुमी जायतीं जाणां तिच्या काणी संस्मोतेलीत आनी हांव सस्मोतां तुमकां अपेक्षा मेवतली म्हूण. म्हाका एका सोबीत जोड्यान पोसलें, तांकां जाता तें तांणी केलें, पूण म्हजी माय तिका डिप्रेशनाची पिडा आसली आनी म्हजो बापूय 2 दिसा तो पियेतालो. ताची कूड थंय हाजीर आसली पूण ताचो आत्मो थंय नासलो. हांव जाणो की म्हजो मोग कोत्तालो म्हूण, कित्याक म्हजी माय सांगो तुजो पाय तुजो चड मोग कोत्ता आनी ताच्यान म्हाका तें सांगूंक जाय नासलें. हांव ह्या पोसक्या पोरणाचेर खाली ना, पूण म्हज्या मनान तें चलतालें तूं जाणय की हांव पयल्या मनशाक नाका आसली म्हणटोच हांव खरेंच एक कचराचो कुडको जावंक जाय. उंचकोल खुपूच आंकोड आसलें. म्हाका आयकुपाचें मशीन मेवलें जेन्ना हांव 13 वर्साची आसली. तेन्ना हांव बिलकूल थंय सोबन आसली. हांव कितें करूंक तयार आसली, सारक्याच लोकांच्या जम्यान हाजीर जावंक. आनी हांव कोणा वांगडा भोंवताली ताचे विशीं हांवें एक बरो निर्णय घेवंक ना आनी थोड्या वायट परिस्थितीन हांव पडली. जेन्ना हांव 15 वर्साची आसली, म्हजो बलात्कार केल्लो जाका हांव वळखताली ताणें. म्हाका अशें दिसली कोणूच म्हजें पडलेलें ना. शॉन म्हाका एकसुलेपण दिसलें. त्याच पिरायेर हांव सोरो पिवंक लागली आनी थोडे ड्रग्सूय घेवन ते सोसूंक तूं जाणय थंय मिसळ जावंक, कित्याक म्हाका लागतालें की हांव कोणाकूच बरी न्हय म्हूण. सो तूं खरें जाणो हांव कोण ती. हांव तुका आवडची ना, तुमी म्हाका नाकारतल्यात. हांव एकदम दुखी आसलें. 18 वर्साचें जावचे आदीं 2 फावटी आत्महत्या करपाची तोजवीत केली. हांव जिवी आसली म्हूण खोशी आसली आनी दुखी आसली. जेन्ना हांव कॉलेजीक गेली हांव सोरो पियेत रावली. हांव सदांच भियेताली की तुमकां गमतलें की तुमी सजमोतेल्यात ती न्हयच आसली म्हूण. तर म्हज्यान तें लिपोवंक जाय आनी हें दाखोवंक जाय तूं जाणय कागदाचे कार्डबोर्डाचे कातरलेले जे हांवें घडून हाडलोले आनी हांव तुमकां दाखयतली. म्हाका शिकोवपा आसल्यानी हांवें बऱ्या वस्तू प्राप्त केल्यो. म्हज्या 4.0 म्हज्या बॉयफ्रेंडाक पळयात 3 जे बाजूक आसात ते म्हाका मोल दिताल आनी ते वयर दवरूंक इतलो हुस्को आसलो. हांव खरेंच चिंताली की म्हाका थोडो येस मेवल्यार, थोडे पयशे मेवल्यार हांव सुरक्षीत आसपाची, हांव मेकळी आसपाची. तर म्हजो हेतू असलो सदांच येसवंत जावंक. आनी जर तूं येसवंत जाता जाल्यार तूं कशी जातली आनी तें जावंक ना. तर हांव पियेत रावली आनी कांय सारकें जावंक ना. तरी हांव जाणो आसली की प्रश्न म्हजे भितर आसलो म्हूण हांव चिंताली की जाबा भायर थावन येवतलो म्हूण. जावन तें एक व्हडली नोकरी, वर एक व्हडलें मोतोर, बरी कापडां, एक बरो पोती. तूं जाणय हांवें ह्यो वस्तू म्हज्या जिवितान हाडल्यो पूण म्हजे भितर कितें वायट आसलें तें सारकें जावंक ना. हांव हुस्को, दूख आनी वायट संवयाचे खोल खणींत आसली की म्हाका भायर वचोंक रस्तो दिसच नासलो. बरें, आमी शॉनाचे गोवायकेचेर परत वेतेले आनी उरलां तें थोड्याच मिनिटांनी पळयतलें. पूण हांव सत मानता की तुमी जायतींच जाणां आसात ती म्हणटात तें हांव. आनी म्हाका थोड्यो वस्तू सांगूंक जाय बायबलींतल्यो आनी म्हज्या अनुभवांतल्यो ही गोवायकी सोंपवचे आदीं, जी हांव सत मानता तुका अपेक्षा दितली म्हूण, की तुका पातयेनी मेवतली आनी तुमी जाणो जातले तुमी कोण ती आनी भिरांतीन जिवची नात. बायबल म्हणटा की आमी आमचो विस्वास जेजूचेर दवरूंक आनी फकत जेजूचेरूच. तें मेवता फिलिपकारांक 3:3 आमी कुडीन कितें आसा ताचेर पातये नाका वो विस्वास दवरी नाका, वो भायल्या संदीचेर आनी सोयंबीक फायद्यांचेर वो भायल्यान दिसता ताचेर.
पूण आमचो विश्वास फकत क्रिस्ताचेर दवर. तुवें आयकलां शॉनान म्हटलेलें की ताका केदींच थावें जावंक की ताची ताका गरज आसली ती वस्त ताच्या भितरल्यान ताका मेवत म्हूण जी तुका आसची ना जर क्रिस्त तुजे भितर जियेना तर. पूण ताका सदांच दिसो तें भायल्यान येतलें म्हूण. आनी म्हाका दिसता आमकां सगल्यांक अशें घडटा. हांवें तोच प्रयत्न केलो. हांवें चिंतलें बरें जर जिवितान म्हाका पुरो तें प्राप्त करूं येता, जर हांव पुरो तितलें बरें दिसत, जर म्हाका सारके इश्ट आसात आनी जर हांव क्रिस्तांव पासून जाल्यार हांवें तसले प्रश्न म्हज्या इगोर्जेच्या संवसाराच्या अनुभवानूय व्हेले. म्हाका इगोर्जेन सारके इश्ट जाय आसले, म्हाका इगोर्जेंतल्या सारक्या जोमाजीक जोम्यान आसूंक जाय आसलें. आनी हांव एकदम मेकली जाली जेन्ना म्हाका कळ्ळें की देव म्हाका केन्नाच म्हजो विश्वास त्या वस्तू वरवीं मेळपाक दिवचो ना. सो तुका मोडप हाडटा तसलो अनुभव आसा जाल्यार तूं हे प्रयत्न कोत्ताय, तूं चिंताय की हो जबाब पूण तो न्हय, आनी तूं आनी कितें तोजवीत कोत्ताय पूण तोय जबाब न्हय. तर खरें म्हटल्यार देवूच जो तुका आडायता त्या वस्तू थांव तूं चिंताय तें मेलच्याक, कित्याक ताका जाय तुवें ताका सोदूंक आनी फकत ताका पळयलो आनी मागीर तो त्यो वस्तू तुका दितलो. जर तुमी खरेंच जाणा तुमी क्रिस्तान कोंती तर परवा करिनाका. जर तुका इश्ट आसात मुलादो आनी दर्जो पूण ताका नाका त्यो ताच्या फुडें आयलेल्यो. म्हाका खात्री आसा की तुमी पळयलां आसतलीं जी हांव म्हणटा फॉलाराची चित्रां. तुवें कोण फॉलारांनी चलता वा फॉलारान चारला आनी उदक ना आनी तांयोन मरोंक पावल्यान आनी मागीर ते पळयतात जे तांकां दिसता एक तोलें उदकाचें वो एक बांय उदकाची तांचे फुडें. ते उदकांत धांवतात जाणो जावन की तांचो जाबाब जातलो म्हूण. ती उडकी मारतात ताचे मोडे जे ते सजमतात उदकाचे तोले म्हूण की ते तांचे तोंड मारतले आनी मागीर ते पळयतात की ते रेवेंत आसात म्हूण. ताका आमी म्हणटात मृग जल. आनी हांव सत मानता की जायतेच पावटी आमच्या जिवितान आमकां मृग जल मेळता म्हूण. आमी हें आमच्या मुखार पळयता आनी आमी चिंता जर म्हाका तें प्रमोशन मेळत जाल्यार म्हाका पातयेनी आसतली, जर म्हजी कात बरी दिसत तर म्हाका पातयेनी आसतली, जर म्हज्यान वजन उणें जायत तर म्हाका पातयेनी आसतली, जर हांव सारक्या मनशा लागीं काजार जाय तर म्हाका पातयेनी आसतली. तूं जाणा जेन्ना आमी नकलो आमी क्रिस्तान कोंती जेन्ना आमी तोचबीत कोत्ता आमची पातयेनी दुसऱ्या वस्तू थायन मेलोंक जे आमी देवाच्या कडल्यान मेलोंक जाय तेन्ना आमच्या जिवितान जायतेच प्रश्न उबे जातात. तेन्ना आमकां खूब भिरांतीन जिवंक पडटा. चड करून भिरांती आपल्याच सवें. ते आमकां पालो मानवपाच्या सायकलाचेर हाडटा. आमी चिंता की एकूच वाट आमकां स्विकार करूंक जाय आसा. लोक जायते भाशेन आमी पालो करूंक आनी एक वस्त जी ताका जाता ती जावन आसा आमकां लागता की आमी आमची तुलना दुसऱ्या थाय करूंक जाय म्हूण. आमकां मेळटा कोण तरी जी आमकां दिसता जावन आसा कशें आमी दिसोंक जाय वो दिसोंक जाय आनी इगोर्जेच्या जोम्यांनी पासून आमी तें करता. आमकां मागणें करूंक जाय तितलें मादेस्त कोत्ता तितलें. आमकां ग्रांत उगडास करूंक जाय, लोक जांकां बरो उगडास उत्ता ती दवरतात ते परी. आमकां पवित्र पुस्तक एका वर्सान वाचूंक जाय कित्याक आनी कोण वाचता म्हूण. आनी खरें म्हटल्यार आमकां हेतू सारकें न्हय. पवित्र आत्म्यान आमकां मार्गदर्शन दिलां म्हूण आमी त्यो वस्तू करिना. आमी फकत वस्तू कोत्ता दुसऱ्या बरी तुलना करूंक आनी ताचे मुखार वा ताचे बरोबर आमी रावंक. आनी म्हाका आवडटा जशें आमी फिलिपकारांक 3 हातून म्हटलां, शीस पावलून जाका सगळें खारान आसलें पातयेनी आसोंक. म्हणजे तो बऱ्या वर्गाचो आसलो, बरें शिकप ताका आसलें, भावार्थाची बरी सजमणी आसली, ताका सारके इश्टूय आसले, सारकी कापडां आसली, सारक्या शाळांतल्या भागांतलो आसलो सगळें. आनी तरी ताणें म्हटलें हांव त्या मुद्द्यार पावलां जुंया जाणो की सगळें एकदम बेफायद्याचें म्हूण. ताचें कांय मोल ना आनी ते सगळें कचरो कसो भायर उडयता. म्हाका फकत सोडून काडूंक आनी क्रिस्तान आसा म्हूण वळखोंक आनी प्रामाणीकपण आसूंक, प्रामाणीकपण जें फकत ताच्यानूच दिवं येता. ताणें म्हटलां म्हाका म्हजें प्रामाणीकपण नाका कित्याक हांव सजमतां हांव सगळें सारकें कोत्ता म्हूण, पूण म्हाका प्रामाणीकपण जाय जें फकत ताच्यान दिवं येता. आनी म्हाका फकत तुमकां आयज उत्तेजन दिवंक जाय की तुमी अपेक्षा दवरतल्यात की तुमकां असुरक्षीतपणाच्या परिस्थितीन आसपाची गरज ना. पातयेनी नासतना, भियेतना, दुसऱ्या बरी तुलना करून तुमच्यान असुरक्षीतपणांतली मेकली जावं येता. आतां आमी परत शॉनाच्या काणयेक पळोवया आनी पळय कशें देवाच्या उतरान ताका एक शांतीचे स्थानार हाडलें तें. एक रात्री हांव आमल जाली, एकदमूच आमल आनी म्हाका उगडास आसा हें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरलें, देवा म्हाका आदार दी, म्हाका कोण आदार दिवंक धाड. थोड्याच वेळान म्हाका एक लोकांचो जोमो मेळलो. त्या लोकांनी म्हाका म्हटलें पळय हांगासर आदार आसा, तुज्या प्रश्नांक जबाब आसा आनी तो एक आत्म्याचो जबाब. आनी तेन्ना हांवें म्हटलें ओ चलात आत्म्याचो तूं फकाणां कोत्ताय, हांव तो शिनूय आतांचे बदल कांयच नकलो. तें खरें
त्यो बरें करून पूण नाका. आनी ताणें म्हटलें देवा बद्दल वांकडे चिंतप आसात ते तूं काडून उडोय आनी देवाक सोद, ताका खरेंच सोद. आनी हांवें देवाक विचारलें हांव ह्या गुंडलान कशी पडली. जेन्ना देवान म्हजे बद्दल स्वत म्हाका दाखयलें तें अशें असलें जे परी कोणें तुजा न्हय तुज्या मुखार एक कुपाक कुशीन काडटा न्ही तूं खरेंच कोण तें पळयता आनी मागीर देव तुका म्हणटा तुका ते भाशेन रावपाक गरज ना आनी हांव तुका कशें तें दाखयतलो. आनी देवान म्हाका दाखयलें जॉयस मायाच्या मिनिस्ट्रीजी वरवीं, टीव्ही प्रोग्रामा वरवीं, सीडी वरवीं, पुस्तकां वरवीं म्हाका वस्तू ज्यो गमोन आयल्यो त्या वस्तूंनी म्हाका चपकीत केलें. म्हज्या सगल्याकीन वायट दिसा त्यो म्हजो तितलोच मोग कोत्ता जे पोरी म्हज्या सगल्याकीन बऱ्या दिसाचेर कोत्ता तितलो ताका म्हजो मोग आसा शिमेन नासतना तो तसोच आसा. जशी हांव जॉयसाच्या शिकवणेन वाडली आनी हांव खरेंच बायबलीचो अभ्यास करूंक लागली कित्याक तिणें ताचेर एकदम वचन घातलें ती म्हणून तूं जाणूय म्हजो टीव्ही प्रोग्राम तूं देवाचें उतर खूद अभ्यास करपाचो जागो घेना आनी तुका जाय त्या भागाचो अभ्यास करूंकूच जाय. लोक म्हाका सदांच विचारता तूं सगलो वेळ इतलें आनंदीत आसा वो तूं जाणूय तुका इतली शक्ती आसा. म्हाका हांसूंक कशें दिसता जर तूं खरेंच जाणो आसलें. जर थोडीं वर्सां पाटी तूं म्हाका वळखतालें तर हांव तें मनीस उरोंक ना आनी ह्या सगल्या वन सारको सोयोग म्हाका तांकां म्हणोंक तुका खरेंच जाणो जावंक जाय. कित्याक तुका जाणो जावंक कशें हांव जॉयसाच्या उपाय दितां कोणूय जे ते घेवंक तयार आसात आनी ती सदांच परत येतात आनी म्हणटात म्हाका आनीक एक मेळत कित्याक तें एकदम खरें मनीस जें म्हाका आसा आनी हांवें केलां तें आनी म्हाका कितें आसा तें सगल्याक मेळोंक शकता जाका जाय ताका. तुमी जिवीत आसा तूं स्वास घेता तुमकां अपेक्षा आसा तूं देवाक आयज वळखता तूं देवाक आयज वळखूंक तयार आसा तुज्यान चिंतूंक जाता ताच्याकीन ओदीक अपेक्षा आसा तूं सुरू कोत्ताय ती सुवात सगल्या वन खालोकांत आसा ती आसा सुरवात. प्रवास ओदीक आनी ओदीक पोरजोलीत जाता. तूं आतां कितें भोगता ताची पर्वा ना. हांव तुमकां उत्तेजन दिवंक सोदतां की केन्नाच सोडून दिनाका कित्याक देवा बरोबर आमकां चिंतून येजो तितली अपेक्षा आसा. आमी परत येता तेन्ना हांव शॉना बरोबर उलयतलें आनी आयच्या प्रोग्रामाच्या शेवटाक हांव तुमचे पासत मागणें कोत्तलीं तर खात्री करून आख्या प्रोग्रामाक आमच्या सांगाता रावात. बरें शॉन तुका एक बरी गोवायकी आसा आनी म्हाका गोवायकी बरी लागता कित्याक ती दुसऱ्या लोकांक उत्तेजन दिता. आनी जर देवाच्यान तुजे पासत हें करूं येता जाल्यार देवाच्यान तांचे पासतय करूं येता. म्हाका हें खरें आवडटा कोणाक जाय ताका की देवाच्या भासणूक कोणाक जाय ताका आसा तुका ताची खरी सजमोनी कितें. म्हाका ताची खरी सजमोनी म्हटल्यार जो कोण भासण्यो कितें आसात ताचेर अभ्यास करीत तर देवाचें उतर कितें तें शिकल्यार आनी म्हाका भासाय अभ्यासान वेगवेगळे रूप घेतलें. म्हाका उतर वाचूंक जाय आसलें जेरूल हांव दर दिसा प्रोग्राम पळयतालीं DVD CD आनी न्हय एक फावटी वाचूंक आनी मागीर विसरोंक. तूं जाणूय वाच अभ्यास कर आनी सगळ्यावन म्हत्वाची वस्त तें उलोवंक. हांवें तें म्हज्या तोंडांतलें उच्चारूंक जाय आसलें कित्याक कितें तरी जातालें परत आनी परत दर दिसा देवाचें उतर उच्चारल्या उपरांत जर देवान म्हटल्यार घोट मजबूत आनी धरिवण जाल्यार बरें. म्हाका तशें दिसनासलें जेरूर बरें नासलें पूण तें म्हटल्या उपरांत तें म्हज्या काळजान वेतालें. तें म्हज्या जिवितांतलें सगल्याकीन म्हत्वाची वस्त जावन आसा न्ही तें खंयच्याय म्हज्या दर एका कॉन्फरन्सान हांव सांगता की तुवें देवाचें उतर उलोवंक जाय म्हूण. तूं म्हणटाय तूं तें ओदीक सोत मानताय आनी कोण तुका कितें म्हणटा ताचे परस तर जेन्ना तूं देवाचें उतर उच्चारूंक सुरू कोत्ताय आनी जशें तुवें म्हटलां सुरवातेक तुका कांय दिसना तें तशें दिसना तूं ते भाशेन चिंती पासूना पूण तें खरेंच तुजें मन नवें कोत्ता. आनी जेन्ना तुवें म्हटलें की तूं लिटल पर्पल बूक उजार कोत्तालें आनी तो जावन आसता तें ल्हान पुस्तका भाशेनचो हांव म्हणटा तूं जाणूय ग्रांताक वेगवेगळ्या भागांनी वांडटा ताचे वरवीं तुका जाय तेन्ना तुज्यान त्यो वस्तू उच्चारूंक जाता. तुवें सुरक्षीतपण आनी धीर भोगच्या आदीं तुवें तें म्हणूंक सुरू केलें आनी सगळ्या मन आदाराची वस्त जावन आसा की हांवें ते पुस्तकाची खबर आयकली तुज्या CDचेर आनी तुवें आयकल्यांत म्हटलेलें तुवें म्हटलां आतां तूं हें सुरू करतस तूं मूर्ख कशें दिसतलें आनी हांवें चिंतलें मूर्ख दिसप मूर्खपणी जिवपा वरवीं अदीक बरें आनी हांवें तें करूंक सुरू केलें. म्हाका कशें दिसता ताची पर्वा करिनासतना आनी हांव तें म्हणीत रावलें. थोड्याच वेळान तें म्हजें भितर आसलें आनी म्हजी भावना हांव जें म्हणटालें ताचे बरोबर आसली. म्हाका दिसता तुवें म्हटलां तें परत म्हणूंक बरें की मूर्ख दिसप मूर्खपणी
जियोवपा वरवीं ओदीक बरें आनी घडये एक जायतो लोक आसा जो चिंता बरें हांव भोंवची ना म्हज्या कडेन उलोवन पूण खरेपणी तूं तुज्या लागीं उलयता तूं तुका कितें म्हणटा ताचे बदल आसा तर खरेपणी देवाच्या उतराचेर नियाळूंक आनी देवाच्या भासावणेचेर नियाळूंक म्हणचें तेंच तुज्या मनांत परत आनी परत म्हणूंक आनी ते तुज्या स्वासा खाला ते गुणगुणूंक आनी व्हडल्यान तें उच्चारूंक तर आमी खरेंच देवाचें उतर व्हडल्यान म्हणूंक जाय आनी देव म्हणटा तें आमी म्हणूंक जाय हांव लोकांक सांगूंक उजवीत कोत्ता तुवें देवा बरोबर कबलातीन येवंक जाय आतां हांव जाणो की लोकांक चिंतूंक बरें लागोक की बरें जर हांवें तें एका दिसाक वा 2 दिसांक केल्यांक बरें आसा पूण तशें तें चलना न्हय ना तो एक प्रवास तर आमकां तुज्या प्रवासाची थोडी भोव म्हायती दी जाचे वरवीं लोकांक कळटलें ती कित्याक वय म्हणटात ती बरें ताची सुरवात जाली फकत तुजे प्रोग्राम पळोवन कित्यान तरी म्हजें मन दवरलें तुजें आनी हो प्रोग्राम पळयतना तूं पयलेंच क्रिस्तांव आसलें खरेपणी ना हांव खरें म्हटल्यार 2000 वर्सान साल्वार जालीं पूण हांव खरें नकलो आसली हांव कितें कोत्ताली तें हांव अशींच इगोर्जे गेलें आनी तर तूं जेसून सोत मानतलें पूण तें जिवीत तूं जियेन आसलें बिलकूल ना हांवें केन्नाच बायबल उगडोंक ना हांव इगोर्जे पासून वचून आसली पूण हांवें तुजो प्रोग्राम पळोवंक सुरू केलो आनी रोखडेंच हांव जाणो आसली म्हाका जाबाब मेवलो म्हूण जशे परी हांव जाणो आसली जाबाब जाय तुजे लागीं आसा आनी तर हांव पळयत रावली आनी मागीर हांव उपाय ऑर्डर करी आनी ते परत आनी परत हांव आयकत रावली तुजो न्हय चड करून पयले पावटी तुका कितें मेवतस तुका जायतेच बरें मेवतलें पूण तुका तें परत आनी परत करून सारकें आसा तूं कितें तरी आयकतलें जे पयले पावटी तुवें आयकोंक ना आनी हांवें आयकलें तूं म्हणटाय पर्पल बूक आनी म्हाका उगडासना खंयचो पयलो आयलो तो द एवरीडे बायबल वो द पर्पल बूक ती आमची अभ्यासाची बायबल दी एवरीडे लायफ बायबल ती एक अभ्यासाची बायबल विस्तारलेले बायबली आनी ते कितले आदाराचें आसलें चड करून रंगीन बॉक्सां शिकोवणेचे नोट्सां बरोबर तर खरें संवसारान म्हाका सोंसवतालें हांवें कितें वाचलां तें पयले थान आतां पासून आसा म्हणटच हांव वाचीत रावली आनी तुजा न्हय तुज्या एका कार्यक्रमान तुवें सांगलें मुन्यो वाच म्हणून एक मुन्नी एका दिसा तर हांवें थंय सुरू केलें आनी हांवें इतलेंच घेवन सुरवात केली आनी तें वाडलें आनी थोडें जें हांवें केलें म्हणजे हांवें दिसाक 5 मिनीट मागणें करूंक सुरवात केली आनी हांव चिंतलें तें एकदम बरें म्हूण पूण जशें म्हजे दीस आनीक आनी आनीक बरें जात गेले कठीण जावंक ना म्हाका थावें जावंक की हें म्हज्या जिवितांतलें चुकतालें म्हूण आनी तर हांव तर कितें बरें आसा तूं तें आनीकूय कोत्ताय तर थंयसर तें वाडलें बरें म्हाका दिसता चड म्हत्वाचें म्हूण आमच्या प्रेक्षकांक सजमोंक की हो एक प्रवास म्हूण आनी देव आमकां इलें करून बदलता म्हूण बायबल म्हणटा मोहिमाथान मोहिमा आनी म्हाका तुमकां शाबासकी दिवंक जाय पयलें वस्त कित्याक देव तुका कितें कोर म्हूण सांगतालो तें तूं करीत रावलें खरेंच मूर्खपण चिंतूंक की तुज्यान 20-30 वर्सांक सारकें नोय जिवीत जियो येता आनी कितलें लांब तें जावं आनी मागीर चिंतूंक की 1 वा 2 सुमारांनी ते प्रश्न सुटावे कोत्तेले म्हूण हांव सदांच म्हणटा आमी देवाक कितलोच वेल दिवंक जाय तितलो आमी देंवतराक आमी ताका आमचेर काम करूंक दिवंक जाय आनी खरें तो तितलो वेल घेना आमी पेकोंक जितलो दुस्मान घेता आमकां त्रासान घालूंक पूण आमी खरेंच तें करीत रावंक जाय आनी तें सदांच सोंपें न्हय ना दीस आसले चॉयस जेन्ना हांव तुसा न्हय तुका साद आसा वो म्हाका हांड्योत घासूंक जाय आनी हांव चिंताली ना पयली वस्त पयली आनी ती जावन आसा पयली वस्त म्हणजे देवा सांगाता सकाळीं वेल सारप जावन आसा पयली वस्त जर हांवें सगळ्या पयलें उठोंक जाय तें करूंक जाल्यार हांव कोत्ता हांव पिशें आसूंक जाय तें करून आनी तुका 2 ल्हान भुरगीं आसात ती 7 आनी 9 वर्सांची न्हय 7 आनी 9 तर अशें न्हय की तुज्यान उठोन तुका जाय तें करूं येता दर दिसा तुका घरकार आसा तुका भुरगीं आसात तूं घरा भायर सर्वीस कोत्ता तर तूं सर्वीस कोत्ता आनी तुरी आसतना तूं देवाक तुज्या जिवितांत पयलो स्थान दिताय आनी तूं म्हणटाय फकत हांव तुमकां म्हणना पूण हांगा आनी कोण आसा की तुमकां म्हणटा म्हजो वेल देवा सांगाता म्हज्या जिवितांत पयलो घालूंक जाय म्हाका दिसता लोक अजाप जातलो ती कितली बदलतली जर ती तें करीत तर आनी तुवें तें करीत रावंक जाय आतां म्हाका तुका एक प्रश्न विचारूंक जाय जेन्ना तूं असरीतपणाच्या प्रश्ना वयर जैत व्हरोंक तोच करी खंयची वस्त चड कठीण आसली जैत व्हरोंक म्हाका सदांच अशें दिसतालें की हांव लोकांक वाज हाडटा म्हूण म्हाका म्हणोंक कांय ना तूं मूर्ख आनी हांव जाणो आसली तें सोत न्हय म्हूण पूण म्हजे भितर भावना रास कोत्ताली म्हजी भावना तुजा न्हय रास कोत्ताली आनी तुका भिरांतीचे अटॅक जाताले कितें म्हाका भिरांतीचे अटॅक खूब जाताले आनी भिरांतीचे अटॅक तुका जातोच ते एकदम लॉज हाडटाले म्हाका तुका एक जातोच तुका वायट दिसतालें तुका कोणें जाणो जावंक तुका संवसारांतल्यान लिपोंक जाय कित्याक लोक कितें चिंतलो ती मनशाची भिरांत कित्याक जेन्ना तुका एक आसता तेन्ना लिपोंक एकदम कठीण जाता
एकदम वाईट आणि तुजो अपमान जाता तुका लॉस येता ती म्हजी भिरांत आसली. सो त्या पासत लिपताय लोक आथान आनी भायर वचून आसले आनी भिरांतीक फुडो करी नासली भायर वचून आसली खरेंच वस्तू करी नासली आनी हांवें चिंतलें तूं जाणोय तें म्हाका चलता म्हूण पूण म्हाका नाका आसलें म्हज्या भुरग्यांक क्लासान घालूंक म्हाका लागून म्हजे पासत हांव चिंता ताचे पासत म्हाका हो प्रश्न आसा आनी ताचे वेल्यान प्रवास सुरू जालो. हांवें चिंतलें म्हाका हाचेर जोईत व्हरोंक जाय म्हज्यान अशें जियोंक जायना. बरें तूं जाणोय तुज्यान खरेंच बरें जावंक जायचें ना तुका बरें जावंक नाका जाल्यार खरेंच तुका तोचवीत करूंक पडटली. त्यो तुका काकूच दितलो पण तो तुजे पासत सगळें करचो ना. असुरक्षीतपणान पासून भिरांतीन आनी भिरांतीच्या हाताक येवतोसी आनी तसल्यो वस्तू जर तुजें वखद तूं घेनाय देवाचें उतर वखद 2 दिसा जाल्यार केन्ना आमी मेकली जावन त्या वस्तू सवय परत वचूं येता. ते परत येतले एका मिनिटान खरेंच आनी भिरांती विरुद्ध सगल्या की बरें वखद जावन आसा देवाचें सारकें एकदम सारकें. ते देवाचें उतर आमचो विश्वास बरें हांव समजता की तूं आतां आमची वांगडी म्हूण आनी आमी आभारी तुमची. खंयच्या वेळार तुका आमचे वांगडी जावंकशें दिसलें? ते 2 भागाचो फिर्याद एका प्रोग्रामाच्या शेवटाक तुवें म्हटलें कशें परी बायबल आमकां सांगता की आमी आमकां शिकवतेल्या सांगाता उलोवंक जाय म्हूण. तूं जाणोय ज्या भागांनी तुज्या ओथम्यांक जेवण मेळटा त्या भागांनी वोंब आनी हांवें चिंतलें वाव हें आसा तें म्हणजे त्या वेळार तूं जावन आसली म्हज्या जाणकारीची मूल. आनी दुसरो भाग म्हणजे म्हाका शिकवणेची सीडी जाय आसली म्हाका जाय आसलें त्या म्हयन्याची सीडी घेवंक आनी हांवें चिंतलें तूं जाणोय ही आसा बरी वाट तें करूंक आनी ती आसा बरी वाट म्हाका दिवंक आनी मेलोंकूय सारकें तर म्हाका आवडटा 2 म्हयन्याचो उपाय प्राप्त करूंक आनी मॅगझिनूय आनी हांव नकलो आसली म्हाका तेवूय मेळटलें म्हूण मागीर म्हाका मॅगझीन मेळ्ळो आनी हांव तें वाचतालें तें एकदम उत्तेजन दितालें. म्हाका मिनिस्ट्री कितें करतलें ताचे बदल आनीक म्हायती मेळ्ळो. तूं जाणोय हांव चिंताली की हो फकत एक प्रोग्राम टीव्हीचेर जो लोक बरे भाशेन जियोंक शिकयता नकलो आसली सगळें जें तूं कोत्ता सगळें मिसांव आनी आउटरीच आनी तूं जाणा आमी खरेंच आभारी तूं आमचे वांगडी आसाय म्हूण आनी जेरूल सगळे लोक आमचे वांगडी आसात कित्याक सोत सांगल्यार हांव मानता कितें फकत आमकांच आदार दिना तुमचे वांगडीपण पूण ते तुमकांय आदार दिता. म्हाका दिसता सारकें न्हय आमी फकत घेवंक आनी केन्नाच तोया ना परत दिवंक. आनी देखून हांव तुजी आभारी तूं आयज ह्या प्रोग्रामार आयला देखून आमच्या वांगडा बरी तुजी गोवायकी वांटूंक. आयज ताचे पासून मागतली म्हाका आयज तांकां उत्तेजन दिवंक एका मिनिटाक वांगडी जावंक. तर देव बरें करूं शॉन आमच्या बरोबर बरें करूं तूं सोबीत आशिर्वाद आसूं. बरें आयज तुमी एक बोधी गोवायकी आयकल्या कशें परी असुरक्षीतपण भिरांतेचे अटॅकाचेर तुज्यान जोईत वरो येता तुका पातींनी सोडूंक दिवंक नाका तुज्यान तें जिवीत जिवं येता जे जेजू मेलो तुका मेळशाक वय तूं आनी तुमचे लागीं उलोयता तें फकत न्हय वय तें ताची गोवायकी पूण तूं पळय त्यो सगळ्यांचो मोग एक सारको कोत्ता ताका कोण ओदीक मोगाल ना. आनी बायबल म्हणटा की देवाची भासवणी कोणाक जाय पळय ताका आसा न्हय जाका फकत भासवणेचे परिणाम जाय पूण जो कोण भुमिका कोत्ता जी देवान कोर म्हटल्या ती आनी तांकां करूंक बोल दिता. मनान दवर की जें कितें देव तुका कोर म्हणटा तो सदांच तुका बोल आनी सामर्थ्य दिता तें करूंक. खरें म्हाका जाय तुमकां जाय तितलो आदार मेळशाक आनी जोर तूं कोण जाका आदार नाका आनी म्हणटाय बरें तुजा न्हय देवा कारगांवांतल्यान मेकली जालें म्हाका तो प्रश्न ना. कितलो व्हडलो सहयोग तुका आमच्या सांगाता वांगडी जावंक आनी लोकांच्या काळजान बोंपूंक जांकां ताची गरज कितें जावपाचें तर कोणूच आमचे वांगडी जावंक नासलें आनी आमी टीव्हीचेर येवंक पासून नासली. आनी जेन्ना शॉन जाबाब सोदतालें ताका तो प्रोग्राम मेळपाचो नासलो. आतां हांव म्हणना की देवाच्यान ताच्याक जोर जावंक दुसरे तरेन पावोंक जावपाचें न्हय आमी जाणो की देव जाता पळय त्या मनशांतल्यान वावुरता पूण हांव म्हणटा तर तुमी आमची वांगडी जाल्यान जाल्यार तूं एक खारान तिका ही गोवायकी आसूंक जाय आनी तुमी जी आमची वांगडी न्हय तुमच्यान वांगडी जावं येता आनी तुज्यान ती मिलाक दुसऱ्या पासत फावो करूं येता तांकां देवाचें उतर पावोवन आनी म्हाका हें म्हणूंक आवडटा आनी हांव तें सत मानता जें तूं दुसऱ्या पासत फावो कोत्ताय देव तुका तें फावो कोत्तलो. आनी जर तुका तुज्या जिवितांत पेकोवनूय जाय जाल्यार एकदम बरी वस्त तुज्यान करूं येता ती कोणाक आदार दिवंक. आतां म्हाका तुमचे पासत मागणें करूंक आनी मागीर आमी तुमकां थोडी माहिती दितले वांगड्यापणा बाबतींत. बापा हांव जेजूच्या नांवान मागता कोणूय हो पळयता प्रोग्राम जो भिरांतीन आसा असुरक्षपणान आनी पातयेनी ना आनी हांव जाणो की तुजी इच्छा न्हय म्हूण ती तसल्या परिस्थितीन जिवंक तुरा तांच्या पेकोवणे पासत मागता पूर्ण पेकोवणी आनी हांव मागता देवा की ती तुजे सांगाता वांगडी जातेली म्हूण पयले सुवातेर तुजे सांगाता वांगडी आनी जें कितें तूं तांकां कोर म्हूण सांगताय तें ती कोत्तेलीन
आनी तुज्या उतराचो मोग कोत्तेली, तुज्या उतराचो अभ्यास कोत्तेली, ती तुजें उतर कुमसार जातली आनी ती सोत मानतली की दोर दिसा तें उतर तांकां बोदोलता आनी पेकोयता म्हूण, तांकां निवारल्यान आनी मेकली जाल्यान म्हूण देव बरें करूं जेजूच्या नांवान आमेन. बरें हांव चड आभारी आयज तुवें प्रोग्राम पळयला म्हूण आनी सोत मानता की तुमच्या जायत्या जाणांक आदार मेळला. आमकां खरेंच बरें लागता तुमी आमची वांगडी जाल्यार आनी हांव जेरूल अपेक्षा दवरता की आमची वांगडी आसात ती उत्तेली. देवाचो आशिर्वाद आसूं. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटाव. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगताक आमी बुकेलांक जेवण दिताव, गरिबांक न्हेसोन दिताव आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हँजल परगटाव. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयजचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारान परगट करूंक.